बरें, दांत कित्याक म्हत्वाचे आमी थंयच्यान सुरू करूया. ओके, दांत एक खूब इम्पॉर्टंट, जशें की बाकीचे आमचे बॉडी पार्ट्स आसा तितलेच इम्पॉर्टंट आमचे दांतूय आसता. येट इट इज द मोस्ट निग्लेक्टेड पार्ट. कळ्ळें न्ही. दांत लोक म्हणटा फक्त खावपाक यूज जाता, बट तें तशें आसना. आमचें मेन इम्पॉर्टंट जें डायजेशन आसता तें स्टार्ट जाता बिकॉज ऑफ द टीथ. जेन्ना आमी कितें जेवता, कितें आमी च्यू करता, सो दांत जे आसता ते हेल्प करता आमचें जेवण ब्रेक डावन करपाक. बरोबर. सो जेन्ना आमचें हें ब्रेक डावन जाता तेन्ना आमच्या तोंडान डायजेस्टीव एन्झायम्स म्हणटा ते प्रोड्यूस जाता. बरोबर. सो जेन्ना हें जाता तेन्ना आमी जेवण जेन्ना स्वॉलो करता तेन्नाच आमचें डायजेशन सारकें जाता. सपोज तर चिविंगूच जायना, ब्रेक डावन जायना जाल्यार आमचें अपचन जाता, प्रॉब्लम जाता डायजेशनान. सेकंडली म्हटल्यार उलोवपाक, स्पीच जी आसता, जी जीब आसता ती इम्पॉर्टंट आसता, ते सगळेंच जाणा. जितले दांत इम्पॉर्टंट आसता स्पीचाक, उलोवपाक, स्पश्ट उलोवपाक, थोडी उतरां येता ती स्पश्ट करपाक आमचे तितलेच दांत इम्पॉर्टंट आसता. आनी थर्डली म्हटल्यार आतां सगळ्यांकूच बरें दिसपाक जाय. यंग चलयांच न्ही, चले यंगूच न्ही की जाणटी सुद्दां, जाणटी जावं बायलां दादले, सगळ्यांक लुक्स इम्पॉर्टंट आसता, बरें दिसपाक जाय. सो जेन्ना तुमचे बरे सेट आसता, दांत वयले सकयले दोनी बरे सेट आसता तेन्ना ऑटोमॅटीक तुमचो फेशियल स्ट्रक्चर बरो दिसता. सो इट इज अ व्हेरी सिग्निफिकंट रोल प्ले करता दांत टू फेशियल स्ट्रक्चर बरें दिसपा खातीर. सो समटायम्स एट सम एंड तुमकां एक भितरल्यान कॉन्फिडन्सूय येता उलोवपाक. बरोबर. लोक आतां कितें करतात, सगळें करतात बरें दिसपा खातीर. दर डायटींग करतात, मेकअप करतात, ब्युटी पार्लरांनी वता. जर तुमचे दांतूच तर सारके ना जाल्यार तो कांय फायदो जायना. सो दांत समहाव एट सम पॉयंट बुस्ट्स युअर कॉन्फिडन्स ऑल्सो. सो दांतांची काळजी घेवप हांव म्हणटा खूब गरजेची आसता. दर नॉर्मल क्लिनींग केलें, रेग्युलर डेंटल विजिट्स केले, हे खूब गरजेचे आसता.